आनी आयच्या दिसा हांगासर ह्या जोड्याक भलायकी मागूंक बरें मागूंक तांणी दोगांयनी सांगता म्हणून एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचून काडला आनी म्हज्या लिस्टार पळोवंक गेल्यार म्हजे एक फेवरेट टोस्ट मास्टर ते एक जावन आसात कित्याक म्हूण सांगल्यार तांचे टोस्ट केदाळें बोरींग आसना मस्त गंमत जावन आसता एंटरटेनिंग आसता सो गेले त्या पुटी हांव एक इवेंट करतना थंयसर तांचे फर्स्ट टोस्ट आसले हांव चिंता आयच्या दिसा सेकंड टोस्ट कोण ना वैगी ओके सो मग अशें न्हू हांगासर मुखार आपूण कुशी व्हरते आसा मानेस्त डेरिक सेल्डाना आनी सर आमचे लेस्टनाचे मोगाचे कजन डाक्टू ते जावन आसात तशेंच युएंत जनरल मॅनेजर जावन ती वावर करन आसात ताचे सांगताच काजारी जिविताची 11 वर्साची एक्सपिरियन्स तांकां आसा दोगां जाणां मस्त तालेंतवंत हुशार आनी इल्लेशे पोखरी भुरग्यांचे मोगाचे डाडा ते जावन आसात तर हांव विनंती करते आसा मानस डेरिक सिल्डाना दयाकून तुमी मुखार सरची ह्या जोड्यांक तुमी बरें मागचे ओवरची थँक्यू जनिशा तुका म्हजी वळख करून दिल्ल्याक हांगा जमलेला तुमकां सवांक देव बरें करूं आनी देव बरो दीस म्हणटा आयिल्ल्या सैऱ्यांक वेलकम म्हणटा हांव आनी लेस्टन एकच कुटुंबा भितरले जाल्यार लेस्टन आनी म्हजो संबंद स्वंत भावाच्याकी चडच आमी ल्हान व्हड ओट्टूक जाल्या आनी फेस्ता परबेक आमी मेळटले तरी फाटल्या 15 वर्सां हांव न्हू हांव खंय गेलां थंय लेस्टन आयला हांव पयलीं हैदराबाद गेलो लेस्टन थंय काम सोदून आयलो ताका काम मेळ्ळें थंय ताणें वावर केलो मागीर हांव दुबय गेलो ताणें दुबय येवन काम सोदलें आमी दुबय ओट्टू रावले तशें म्हणटाना आमी फाटल्या 15 वर्सां हांव न्हू एकामेकाक बऱ्या तरान वळखता हांव ओट्टूक म्हणले बरी रावता हांव आनी म्हजो आनी ताचो संबंद मस्तो डीप आज हांवें लेस्टनाक मस्त कांय भाशण दिचें म्हणना फाटल्या 15 वर्सां हांव न्हू ताचो तितलो मंडो केला तितलो जॉस्तीन असो म्हज्या बायलेचोय मंडो गावना तितलो लेस्टनाचो मंडो केला फाटल्या 15 वर्सां जावन आनी मोदीन दिल्ल्या भाशणाची की चड ताका भाशणां एवरी विकेंड हांवें दिल्यात ते देखून लेस्टनाक हांवें चड आज कांय ज्ञान दिचें म्हणना लेस्टन तुमकां पुराण एक गुत्ताले प्रमाणे एक क्वायट समाधान असो आनी एक मोवाळ मनीस तो सड्ड उलयना ताणें आयकुचें मात तशें जाल्ल्यान रलिशा तुका आज एक बऱ्या न्हवऱ्याच्या की एक बरो कांड मेळ्ळा कितले कोणा विशीं कंप्लेंट आसले रे आपणे तो ओगोत बसून आयकता कांय सांगना तशें जाल्यार बरो कान इम्पॉर्टंट आसचें त्याच्यान तुका आज एक बऱ्या न्हवऱ्याचे की एक बरो कान मेळ्ळा म्हणून हांव आशेतां आज ते घरांचे फेस्त म्हज्या काजाराक 3 देडे आसले ते घरां बरें 3 देडे आसले एक लेस्टन आनी एकलो हांगा बसला नेल्सन आनी एकलो जॉन्सन म्हाका एक टेन्शन म्हणजे काजार जावन 10 वर्सां जालीं 11 वर्स म्हाका एक बारीक कंत आली तेगी देडांचे काजार जावना कळली पनोती लागल्या हांकां म्हणून फायनली एकल्या काजार जाते आसा आनी ती पनोती ब्रेक केल्या म्हणून बघता हांव आतां आनी एकलो रेडी जाला इतल्यान रलिशा तुजे व्हडले डान्स ग्रूप आसा मस्त श्रीवल्ली आसा तुज्या ग्रुपांत आमचो पुष्पा रेडी आसा हांगा कोणी म्हणे आसल्यार एक सांग हांवें आमच्या बिल्डिंगांत आमी आतां एका नव्या बिल्डिंगांत शिफ्ट जाल्यात थंय सांजेर मुस्त अंकल आसतात तशें एक 2-3 दिसां पयलीं म्हाका अंकल मेळ्ळो ताका अंकल विचारलें हांवें तो 70 year old बारे हॅप्पीली मॅरीड गम्मत आसता केदाळाय कांय बायले झगडे ना कांय ना बायल ताची भुरगीं पुरा बायले गावतात तुजें कांय सिक्रेट घेवन विचारलें मॅरीड लायफाचें ताका तो म्हणूंक लागलो हांव बायलांक सांगलें पुरो आयकता सायबा कांय क्वेश्चन केलना हांवें म्हणलें तशें कशें एग्जाम्पल दी म्हाका म्हणलें तो म्हणूंक लागलो आमकां राती मासले घडी आसता शितावट बरी म्हणल्यार ते शितावट जेवता सकाळीं दोसे उठी मासले घडी आसता ती जेवता सांजेर पेक काणून बसतना म्हाका मासले घडी साकोंक सांगता ती साकता हांव कांय क्वेश्चन विचारना तशें जाल्यार तुजें लायफ बरें जाता म्हणूंक लागलो तो मागीर तशें म्हणटना इल्लें मुखार आनी एकलो अंकल मेळ्ळो मुस्त म्हाका अंकल मेळटे आसतात बरें जाता उलोवंक अंकल आवडटा म्हाका तो अंकलाक विचारलें हांवें तुज्या लायफाचें कालें सिक्रेट की म्हणूंक लागलो तो म्हणूंक लागलो आमकां पुरो दादल्या मनशाक एक हेड ऑफ द फॅमिली म्हणटात हेड ऑफ द फॅमिली पूण तो कितलोय व्हडलो हेड ऑफ द फॅमिली जावन दी रावाचे गोमटे वयरत गोमटी खंय घुंवड येता थंय गोवाचे लेसन समजलें मू कितलो व्हडलो हेड जावन दी गोमटी बायल खंय घुंवड येता तेच गोवाचे ना जाल्यार चड जाल्यार गोमटी घुसकल्यार प्रॉब्लेम जाता मागीर ओके हांव आतां पाका पाका येयल्ली कुटुंबाची वळख करून दितां पयलें नोयराच्या सायडीची वळख लेस्टन आयसो न्हवरो पूत लिओ डिमेलो आनी मागदलेन डिमेलोसो लिओ डिमेलो अंकलाच्या आत्म्याक हांव आज शांती मागतां तुमकां मस्त जाणांक ताचो उडास आसा जावंक पुरो तो एक बारी हँडसम मनीस आनी एक तो लेस्टना बरी बारी क्वायट बारी हँडसम ते लिओ अंकलाचे गूण पुरा लेस्टना थंय आयलात म्हूण सांगूंक हांव खुशी व्हरतां ताच्या मरणा उपरांत माग्यांक एक व्हडली रेस्पॉन्सिबिलिटी घेतली दोग भुरग्यां ल्हान व्हड करची आज ही दोनूय भुरगीं बऱ्या पांता पावल्यांत तांदून कळटा माग्यांक तेणें कितले कश्ट काडून तांकां व्हड केला म्हणून हांगा आसा
लेस्तानाची बहीण लोलिटा तू एक घडी उभं राहायचे ऑलरेडी ओळख ना बोस ताच्याकडे मोसं सामान आता बोस तू पुन्हा पुन्हा एक ओळख तुझी ओके लोलिटा सांगा लोलिटा कांजाच्या डेनिसा लागे काजर झाला डेनिस हांगा बसला आनी तांकां एक चर्क भुरगो आसा एल्स्टन यो डेनिस आनीक समाधानी मनीस आमच्या कुटुंबात पुरो समाधानी मनीस भरल्यात बापाय दावन धरलें आबा दावन धरलें जावया म्हणून सर पुरो समाधानी मनीस आमच्या कुटुंबात ओके बसा तुम्ही काजर इडलो ताणें प्री युनिवर्सिटी करून ताचे डिप्लोमा करून प्रस्तुत दुबयंत AC टेक्निशियन दिवन वावर करून आसा आतां रिलिशाच्या कुटुंबाची वळख करून दिवची तर रिलिशा रुडॉल्फ डिसोजा आनी जॉर्ज डिसोजा तोट्टाम फिरगेजीची ती हांगा आसात मुखार बसल्यांत ती तेका जाणा भयण्यो व्हडलें भयण रिमा डिसोजा बट डिसोजा लागीं काजर जावन तांकां एक सोबीत चेडू गॅब्रिएला आसा तें बसलां सोबीत चेडू म्हजो पूत जेडन सकाळी ताचेर डोत्ता आनी 20 वर्सां उपरांत परत तोट्टा मसाचे पडटा येणं म्हाका लागता आनी नेक्स्ट भयण जावन आसा तांचे रेशालीक बडी ओपन हाय करचें रिलिशा ताणें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करून प्रस्तुत बेलोसील वॉल्स प्रायवेट लिमिटेड संतेकंटे हांव तो अकाउंट्स डिपार्टमेंटान काम करन आसा लेस्टनाच्या कुटुंबाच्यांक पुरोनाकी गुत्ताले की सैरीक जाल्या एक तोट्टा आमच्या रिलिशा कडेन म्हणून पूण कोणीय सट्ट वचून ताका मेळोनातली हांव पयले दिसा वचून मेळिल्लो कितें वरान म्हाका ज्यूस काडून दिल्लो लेस्टनान आनी वाग्याक आहली रिलिशा आहलें पूण पोर एंगेजमेंटा दीस रिलिशाचो डान्स पळोवन नवो शायरांक शॉक एकदम पुरो आंकान पळोवन बसली रिलिशांनी क्लियरली मेसेज दिल्या त्या दीस रिलिशा समज के फ्लावर समजे क्या मैं फायर हूँ म्हणून पुष्पान दिल्ले बरी समजलें पूण सकल आमचो लेस्टन बसोन आहलो लेस्टना पुकू खंय आपणाक आतां वयर आपयतात की डान्स करूंक म्हणून ताणें आपयलें पूण आनी KGFान यशाचो डायलॉग तुमकां गुत्ता आसा जावंक पुरो वायलन्स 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 आय डोंट लायक इट आय अवॉयड इट बट वायलन्स लायक्स मी आय कांट अवॉयड ह्यो तुमी डायलॉग आयकला जावंक पुरो न्ही यशाच्या पिक्चरांत पूण सकल बसून लेस्टन काले म्हणटालो गुत्ते डॅन्स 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 आय डोंट लायक इट आय अवॉयड बट डॅन्स लायक्स मी आय कांट अवॉयड आनी डॅन्स अवॉयड केल्ले बरीत ना आनी सदां नीत डान्स करचे पडटले नेक्स्ट क्रिसमस रजेर कांय फंक्शनां जाल्यार लेस्टनाचे ब्रेक डान्स पळोवंक मात तुमी येवचें पडटा फुल्ल ट्रेनींग जातालें एका वर्सांनी दोगूय जाणां डिफरंट पर्सनॅलिटी एकलो उलोवन सो इल्लो म्हाका रिलेशन कितलें उलयता गुत्तू ना पूण इल्ले दिसांनी मेळ्ळें रिलेशा इल्लें उलयता म्हणून मस्त उलयता म्हणून कळ्ळें ओके रिलेशन आमचें फायर जाल्यार लेस्टन आमचो वॉटर रिलेशन आमचें स्पायसी चटणी जाल्यार लेस्टन आमचो कोकोनट चटणी रिलेशन एक्सिलेटर जाल्यार लेस्टन आमचो ब्रेक तांच्या दोगांच्या नांवांत ती एल आनी आर आसा एकलो लेफ्ट एकलो रायट ओके पूण हे दोनी विशय लेफ्ट आनी रायट दोनी गरजेचे ते जाल्यार मात्र ते बॅलन्स जावन वता रिलिशा एक प्लस पॉयंट आसा लेस्टना कडेन ते प्लस पॉयंट कालें म्हळ्यार म्हाका कितलें भुरग्यांक पळोवन जे एक्सपिरियन्स आसा पळय तितल्यान ताकाय आसा हांगा बसल्यान तेगा जाणां आनी वते म्हणजे दू बसलां 4 जाणां चारय जाणांक ताणें ल्हान व्हड केलां म्हणल्यार सूख जावची ना केदाळा येतो आमच्या घरा आयल्यार आमकां एक टेन्शन फ्री लेस्टन आयल्यार एक टेन्शन फ्री आमकां आमचें खंयचेंय काम करयत भुरग्यांक टॉयलेट आपून व्हरचें जावं दी तांचें काही पॅम्पर चेंज करचें जावं दी पॅम्पर चेंज केलें रे ना पॅम्पर चेंज करूं ना तें करूं ना उरलीं पुरा कामां केलां तांकां खावंक दिवचें जावं दी तांकां उदक दिवचें जावं जी तांकां पार्कां आपून व्हरचें जावं दी पुरा कामां खंयचें ना म्हूण नासतना केलां ताका आळे एकलो गुंडा म्हणून आपयता सकल वय ताका तें गुंडा म्हणून आपयता ताका लेस्टन म्हणून आपयनात गुंडा म्हणून आपयतात म्हाका गुत्ता तुमकां भुरगीं बरीं लागतात म्हणून हांव चिंता आनी येवच्या वर्सा क्रिसमसा टायमार म्हाका एक पिल्या जोडचे बाग तुमी दिताल्यात पूण वास येता तुमकां दोगूय जाणांक आतां इल्लें सिरियस तुमकां दोगूय जाणांक म्हजी एकच एडवायस म्हाका एक काजार जावन 11 वर्सां जिल्लेशे एक्सपिरियन्स आसा तुमच्या काजारान ऑलवेज मोग आसचो ना इल्लें झगडें आसतलें इल्लो राग आसतलो पूण त्या रागान आनी झगड्या मदें तिसऱ्या मनशाक वाट दिनाकात तो कोणीय मनीस जावं दी तुमचो क्लोज फ्रेंड जावं दी तुमचे आवय बापूय जावं दी या कोणीय जावं दी तांची एडवायस ऑफकोर्स घेया पूण तांकां इनवॉल्व करनाकात तातूंत तुमी खंय तिसऱ्या मनशाक इनवॉल्व करतात त्या दीस तुमचें झगडें मस्तू प्रॉब्लेम जातले शिवाय तुमी कोणाक इनवॉल्व करनासतना तुमीच सॉल्व केल्यार तें तुमचें झगडें थंयच एंड जातलें गूड आतां म्हजी स्पीच जावन आयली आनी इंग्लिशान 2 वर्ड मे योर लव ग्रो स्ट्रॉंगर एवरी डे your laughter ring louder, your journey together as beautiful as the sunsets on Udupi beaches. Let's raise our glasses to this incredible couple. Cheers to the lifetime happiness, adventure, and maybe few dance lessons to Leston. Cheers to and congratulations to Leston and Relisha.
ओके आमच्या टोस्ट मास्टराचे टोस्ट कशें लागले गमत असलें गे बोरींग असलें गे बारी बरें आसलें सुपर्ब आसलें वय थोडी व्हिडिओ काडटे आसली जावंक पुरो मस्त बरें लागलें कोणा तुमकां बट हांव जस्ट आमच्या वोकल नोडलांगे सारून कशें वाटतें आसा टोस्ट मास्टराचें टोस्ट कशें लागलें वेरी नायस ओके लेस्टरान कालें समजोन मेळ्ळी आनी तूं न्हू रिलिशान कालें सांगल्यार री ओगो रावून आयकाचें म्हूण सांगून ओके आनी रिलिशाक आनी एक टीप कालें गे म्हळ्यार जर ते लेस्टेन तुका आयकना जाल्यार तुका कोणा लागीं वचपाचें म्हण गोत्ता न्ही वय डेफिनेटली ओके हांगासर येवन ह्या जोड्याक उद्देशून भोव बऱ्या उतरांनी तांकां भलायकी मागून तांकां एक बरें एडवायस दिल्या मानस डायरेक्ट तुमचो काल जाता उपकार पावता आसा थँक्यू सो मच येस ओके आतां म्हाका रिलिशा विशयान